आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन व्हेली. आमचे मदीं तिका काडली म्हूण आमी दुखी जाल्या. पूण तोच स्वर्गींचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोस सुचतले न्हू, वजन भोगतले न्हू, म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची खोटाय आमकां मेळूंक हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमचे भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें नासना. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें नासना. पांचवी चार तुजी चल गोडाय, थंय म्हाका विसवून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, तोंड उदका सोरी पावयताय. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें नासना. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें नासना. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्वेस्वरा काकृतीन आमची मागणी आयकून घे. तुझ्या चाकणीच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतली भायर सरूंक तुवें फरमायलें. तिका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगातीन तिका कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. काकृतीच्या बापा आनी सोर पुजणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उसवाडांत पावयताय. दुखान सुचकातल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी देश घाल म्हूण आमी खालतीपणी मागता. सर्वेस्वरा जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी आमच्या ह्या दुखाच्या काळोखान विलापाक रावन तुज्या मुखामळाच्या उसवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे चडशी धांवशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां पुसून बेतरी थंय आमचे भयणी कळे आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. ससनाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभूय.